attention of the House is drawn to the growing concern of the people regarding the activities of recruitment agency in the state of Goa, particularly those involved in facilitating overseas employment for our citizens. There has been an alarming increase in report of some agency taking advantage of the desperation of our youth and job seeker. These agencies are alleged engaged in unethical practice, including charging exorbitant fees, providing misleading information about job offers, and failing to fulfill the contractual agreement with the worker. As a result, many Goans have found themselves stranded in foreign countries with no support or means of return. Additionally, there is a lack of transparency and proper regulation in this sector. The recruitment process is often not well documented, leaving individuals vulnerable to exploitation and legal complication abroad. It is crucial that we ensure that our people are safeguarded from such exploitation and that proper channels are in place to monitor and regulate this agency. The step government intend to take in this regard. Speaker sir, the registration and investigation of cases. The protector of the immigrant of the Goa falls under the purview of the protector of general immigrant in a Ministry of External Affairs. The PO is responsible for the granting the immigration clearance to the individual employment under Immigration Act 1983. Also, the Ministry of the Labour and Employment handle the international workers issue and public grievances related to the overseas employment. Since year 2022 to 2025, up to 3/6/2025, Goa Police has registered 15 criminal cases under the Indian Penal Code and Immigration Act 1963 against the unlisted recruitment agencies, agent, and 15 accused persons have been arrested and details as under. हांवें डिटेल्स सगळे त्या कॉलमान दिला, तुम्ही तिकडे पळयला. 22 दोग जणांचेर रजिस्टर केली, 23 3 जणांचेर केली, 24 4 जणांचेर केली आणि 25 6 जणांचेर केली. आणि तशेंच त्या तितक्याय लोकांक आमी अरेस्टूय केले. तांच्यो पेंडिंग केसीस आणि ट्रायल एंड अंडर इन्वेस्टिगेशन सुरू आसा. ओके, स्टेप्स टेकन बाय द गव्हर्नमेंट टू मॉनिटर एंड रेग्युलेट these agencies. The publication of the arrest is made in a media in respect of the fraudulent recruiting agents companies in order to make aware the citizen of the such illegal recruiting agencies. At least the thrice the superintendent of the police crime has been appealed to the citizens to only go through the recruitment through the MCA listed agencies. List of such agencies was shared with the public through media. Regular awareness is conducted by each police station to educate the people, including the students, on such topic, so that the people do not fall prey to such a recruiting agent or companies. Also, the awareness program was conducted to all the SDPOs and in charges of the police station in Goa, wherein the official of the protector of the immigrants delivered a talk on the issue related to the overseas employment by unregistered recruiting agents. Weekly police public meetings were held every police station for guiding the public and making them aware of such fraudulent recruiting agents or companies. Coordination with POA. Monthly report of these cases registered related to overseas recruitment frauds are sent to the Superintendent of Police Special Branch, and who is appointed as focal point to coordinate between the officer of the protector of the immigrants, the Ministry of External Affairs of Government of India, in Kormangala, Bangalore, and 95 Karnataka. Verification of the unregistered agencies. During the course of the investigation of such cases, investigating officers sends information to POE for verification regarding the recruiting agencies and for only violating actions be taken as per the provision of law. The verification of the different recruiting agencies was conducted by Goa Police, verified and checked the document. Speaker sir, ताच्या बरोबर हांव लिस्टूय दिता ज्यो एजन्सीज गोंयांत रजिस्टर्ड आसा त्यो फक्त 9 आसा, पण बाकीचे जे कोण आसा आमकां जे मेळटा तांकां टायम टू टायम आमी आपल्याक भायर वयता भायर व्हरता बीन म्हणून त्या सगळ्या जाणांक आमी तेंची शटरांय बंद करता आनी तांकां उखलूनय व्हरता. हेंय लिस्ट हांव शेअर करता जेणे करून तुमकां कळपाक जाय. Speaker sir, because of calling attention हांवें हाडलेले आसा. स्पीकर सर, कित्याक हो विशय जो आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खुबशे
भुरगे आयज त्रासान पडलेले आसा आनी आयज जे भुरगे भायर वयपाक सोदता ते फक्त इतलेच लागून कितें बाबा आपली फॅमिली आनी आपलो जो स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग आसा तो खंय तरी सुदारचो म्हणून तेज्या लागून ते स्टेप्स घेता आनी भायर वयपाचो प्रयत्न करता आनी जे हे एजन्सीज आसा ओवरसीज रिक्रुटमेंट एजन्सी ह्या भुरग्यांक खंय तरी एक व्हडलें स्वप्न दाखयता कितें बाबा आमी तुमकां इतलो पेमेंट दितलो आमी तुमकां फ्री एकोमोडेशन दितले विजा सपोर्ट करतले आनी भुरगे हे यंग भुरगे हांकां कांय कळना चड तरी ज्ञान नसल्या कारणान हे मिसगायड जाता मिसलेड जाता आनी हे ते एजंटाच्या भितर फसता आनी जेन्ना हेंचो प्रोसेस स्टार्ट करता डॉक्युमेंटेशन स्टार्ट करता हे चडशे डॉक्युमेंटेशन आसा जे तांकां सांगता की आमी तुमकां US धाडटा म्हणून हांव स्पेशली US केसीचे उल्लेख करता हांगा कित्याक हे खुबशे गोंयान आख्ख्या गोंया भितर जावपाक लागलेले आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ऑलमोस्ट 38 केसीस जाला आनी ह्यो ज्यो केसीस आसा US धाडटा म्हणून तांकां जे डॉक्युमेंटेशन स्टार्ट करता तांकां तो विजा दिता आनी तांकां विजा येयल्या उपरांत तांकां सांगता पेमेंट करपाक हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता ह्या हावसान जो पेमेंट ते चार्ज करता ते 15 ते 20 लाख रुपया आनी एकदा विजा त्यांच्या हातीन दिल्या उपरांत 15 लाख डायरेक्ट ते पेमेंट घेता हांव ह्या एजन्सींचे सगळ्यांची नांवां म्हाजे कडेन आसा हो वास्कोवूय आसा ही एजन्सी पणजेवूय आसा एजन्सी परवरीय आसा एजन्सी आनी मडगांवूय आसा जे आमचे भुरगे एजन्सीच्या थ्रू गेल्ले आसा एजंटाच्या थ्रू जाल्ले हांव फक्त ती नांवां आसा ती हांव ऑनरेबल CM सरा कडेन प्लेस करता कित्याक हांव तेंची नांवां हांगा हावसान घेयना त्याच प्रमाणे आमच्या भुरग्यांची नांवां जे 38 भुरगीं आसा कोण हे सफर जाला तेंच्यो तुमकां सांगपाक सोदता हांव स्पीकर सर तेंचे जेन्ना विजा जाल्या उपरांत जाल्यार फर्स्ट तांकां कितें करता ते जे आसा ते आमचे गोंयसून व्हरता मुंबयसून तांकां व्हरता टर्कीसून तांकां व्हरता मेक्सिको आनी मेक्सिकोसून तांकां व्हरता तिजुयाना बॉर्डर सो ही बॉर्डरीचेर व्हरता आनी ह्या बॉर्डरीचेर गेल्या उपरांत तांकां ती बॉर्डर आसा ती क्रॉस करपाक लायता USA वयपाक आनी जेन्ना ही बॉर्डर क्रॉस करतना ताका ह्या बॉर्डरीक थंयसर वर्ड दिल्लो आसा तेंच्या लँग्वेजी प्रमाणे डॉंकी रूट म्हणून सो ह्या रुटांसून तांकां व्हरता थंयसर स्पीकर सर आनी थंयसर गेल्या उपरांत बॉर्डर क्रॉस करतना तांकां एवरी टायम पुलीस धरता पुलीस धरल्या उपरांत तांकां तेंच्या कॅम्पान डिपोर्ट करता स्पीकर सर हांव तुमकां मुद्दाम सांगता ही केसीस तुमकां म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक रियली इतलें म्हाका मनाक वायट दिसता कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन असले ह्या भुरग्यांनी हालत काय केल्लेली आसा आमी फाटल्या दिसांनी आयकलेली 2 केसीस फेब्रुवारीन जी जाला ती सारजोराची जाल्लेली फ्रॉम US ते डिपोर्ट जाले त्याच प्रमाणे फेब्रुवारीन 2 यूथ फ्रॉम वेर्ना आनी 1 फ्रॉम केपें तेज्या उपरांत मार्चान यूथ फ्रॉम शिरोडा ही सगळी नांवां आसा ती हांव सगळे घेयना हांव फक्त म्हाजी केस सांगता जो भुरगो थंयसून येयला अशे म्हाजे भुरगे जे डिपोर्ट जावन आतां गोंयान येयलेले अशे 5 भुरगे आसा हे USाक गेल्लेले आनी जेन्ना ते थंयसर गेल्या उपरांत जेन्ना तांकां हे इश्यूज कळ्ळे थंयसर ताका थंयसर फॉल्स प्रॉमीस करून ताका जेन्ना थंयसर व्हेलो आनी ताका थंयसर अरेस्ट केलो ताका अरेस्ट केल्या उपरांत आनी ह्या भुरग्याचें नांव आसा हांगा हांव ताका तुमचे तेजे फुडें तेचें नांव सांगना हांव पर्सनली CM सराक दितलो तो जेन्ना म्हाका मेळपाक म्हाज्या ऑफिसान येयलो बायलेक दोनी धाकटी 2 भुरगीं आसा घेवन येयलो आनी तेणें म्हाका रोडोन ती दुखांनी तेणें सांगलें आनी तेजी बायल म्हणपाक लागली आमकां खबर सुद्दां ना तो जितो आसा काय तो मेलो काय म्हणून आयज अशी परिस्थिती जाल्या हे एजंट आसा पळय हे सगळो हो इश्यू करपाक लागलेले आसा आनी जेन्ना तांकां बॉर्डरीचेर व्हरता आनी त्या बॉर्डरीसून तांकां 12 वरां 15 वरां 24 वरां तांकां चलत व्हरता ब्रिजा वयरसून क्रॉस करून व्हरता हे सगळे ताणें म्हाका एक्सप्लेन केलेले आसा आनी जेन्ना ताका थंयसर अरेस्ट केलो जाल्यार ताका कॅम्पान घातलो मिसिसिपी कॅम्प म्हणून थंयसर ताका घातलो ताका 4 म्हयने त्या कॅम्पान दवरले हे एजंटा कडेन हेजी बायल एजंटा कडेन वयता तो कांयच तेजी वासपूस करना थंयसून ताका काडलो आनी परत शिफ्ट केलो लुसियाना कॅम्पान घातलो 5 म्हयन्यांक लागून टोटल 9 म्हयने स्पीकर सर तेणें थंयसर हालत काडली ताका जेवण ना ताका उदक ना एक फोन कॉल करूंक शकना तो घरा कडेन सांगपाक की बाबा आपूण जितो आसा म्हणून आयज अशी हेंची परिस्थिती जाल्या आनी जेन्ना तो
कसो तरी मॅनेज करून तो आता डिपोर्ट जालो जेन्ना तेंच्या कंट्रीनसून ताका डिपोर्ट केलो युएसानसून इंडियाक डिपोर्ट केलो आनी तो गोंयांत पावलो आनी गोंयांत पावल्या उपरांत जी तेणें म्हाका सगळी आपली स्टोरी सांगली तेणें 16 लाख रुपया दिल्लेले 16 लाख तेणें तो पर्वरीचो एजंट आसा ताका 16 लाख रुपया दिल्लेले आसा तेणें आनी तेणें ते पयशे आसा ते आपले मेहनतीचे पयशे लोकां कडसून हेल्प घेतलेलो इंट्रस्टानसून पयशे घेतलेले हे पयशे घेतलेले आसा हेणें आनी आतां जेन्ना तो एजंटा कडेन गेलो जेका तेणें धाडलेलो येयल्या उपरांत तो एजंटाक मेळपाक गेलो कित्याक तुवें आपल्याक धाडलेलो आपूण थंयसर 9 म्हयने जालो जेलीन रावन येयलो आनी 9 म्हयने जेलीन रावल्या उपरांत जे 16 लाख आपल्यान तुका दिला ते आपले रिटर्न दी Yes. स्पीकर सर एकूच मिनिटान घेता आयज पर्यंत ताका 1 रुपया दिल्लो ना हे एजंटान आयज 16 लाख रुपयाचो तो एजंट ताका फटयला हे असले एजन्सी जी आसा ती ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगता ताका बेगीनच्या बेगीन ताका असोच आनी एक केस आसा ताका सर पेपर दिवचे म्हाका तेणी Yes. आता का आताच उकलूंक लायता कोण Yes, तो yes. तर सर मुद्दाम हांव सांगता हे व्हडले रॅकेट चल्ला गोंया हे फक्त म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सीचे न्हू सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे आसतले तेच्या लागून हांव मागता कितें हे जे पयशे मेकिंगाचे रॅकेट चल्ला पळय Yes, ताका okay. खंय तरी धरपाची गरज आसता आनी एकूच लास्ट सजेशन करता स्पीकर सर एकूच लास्ट कित्याक आमच्या गव्हर्नमेंटान खंय तरी एक ग्रीव्हन्सीस रिड्युसल मेकॅनिझम एक सेट करपाची गरज आसता असले जे केसीस आसा तांकां खंय स्पीकर सर आम्ही सांगले फक्त 9 एजन्सी आसात लोक जे आहा पळय न्ही कोणूय भायर व्हरता म्हणटा कितले पयशे दिता कोणाय घरा वयता ते हेजे प्रकार आहा, बंद करपाक जाय खंय तरी